गाईज हॅलो गुड इव्हनिंग. कसे आसा तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळ्यांना बरी आहा. हांव आनी म्हाजी भयण हे मामाचे चेडू म्हाजे, हांव मामा आनी मामाचे चेडू आमी वास्को वयता. आमी बायक घेता आनी बायकीचो ओनर जावन आसा हो. सो आमी आतां वयता हांगाच्यान आमच्या घरा ती व्हरपा येयल्ली. सो आमी आतां फटाकशे चल्ली. बाय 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 कर बाय बाय. सो आमी गाडी घेवन पोनी गाडी घेवन भायर सरली. हांव म्हाजो मामा आनी म्हाजी भयण, ही आसली म्हाजी भयण आनी आमी आमच्या घरा कडल्यान भायर सरली. सो थम्सअप जालो दाखयलो भयणीन आनी आमी पावत येयल्या वास्को. म्हाका पयलीं दिसलें की वास्को गाडी आहा, पूण वास्को गाडी नाशिल्ली, गाडी आशिल्ली बायणा. सो आमी ऑलमोस्ट पावता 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 आनी इवनिंग जाली. सो लोकूय खूब आशिल्ले. सो फास्ट गेली आमी आनी म्हाका दिसलें की एक आसा थिंगा होंडा शोरूम, थिंगा गाडी घेता. सो म्हाका पयलीं हांगा घेता दिसलें, पूण आमी हांगासर गाडी घेवंक ना. मागीर आमी बायणा पावली. हो जो न्यू ब्रीज केला थंय तेजे सकयल आसलो शोरूम. सो आमी थिंगासर पावली, जी आसली आमी टेबल सीट आनी आमी टेबल सिटान गेली आनी पावली. हे पळय म्हाजी भयण पोकी. सो आमी हार, नाल्ल, अगरबत्ती सगळें घेतलें आनी पावली शोरुमा कडे. आनी ही आसली आमची बेस्ट, ब्लू बेस्ट 4490. कॉंग्रेच्युलेशन्स टू अस. सो आमी गाडयेर फोटो काडलो त्या भाशेन आनी हार घातलो फास्ट आनी मागीर आमचो फोटोशूट चालू आसलो. आनी मातसो हो कोण तो हेल्प करपा येयलो गाडयेक हार घालपाक आनी हांव आनी म्हागे भयण फकत शूटूच करपाक उरली. ओके, कोई बात न्ही, होता है. सो मामा परत हार सारको करपा लागलो आपले भाशेन आनी पळयता सारको दिसता हार कितें आनी कितें. हांवें म्हटलें असो धर रे मातसो. मागीर तेणी धरलो आनी आमी फोटो काडलो, पूण म्हाज्या फोनान विडियो चालू आसलो. ओके. आनी हे सगळे जाणां येयल्ली भायर आनी हेणी चावी हाडली व्हडलीशी की आमकां गाडी दिता बाबा, तूं फोटो काड फास्ट फास्ट. सो आमचो परतून फोटो सेशन चालू जालो चावी दिताना. सो हेंचे कॉंग्रेच्युलेशन जायत नासलें. मागीर म्हाजी भयणूय येयली हातीन चावी धरून, ये देखो. आनी मागीर तेज्या मागीर सगळ्यान लास्ट ऑप्शन आसलें हांव. मागीर आमी न्यू गाडयेर गेली घरा. आमकां घरा पावपाचें आसलें. सो आमी गाडयेर बसली, परतून टेबल सीट आनी घरा पावत येयली. सो आमी ऑलमोस्ट येताली टेबल सीट. नया कुछ करेंगे, ही आमची असली एक्टिवा. सो टेबल सीट आनी आमी घरा येवन स्वास्तीक काडलो म्हाज्या मामीन कुंकुवान, जसो की आमी हिंदू लोकां करता. सो आमी स्वास्तीक काडलो घरात कडेन, तुळशी फुड्यान गाडी दवरली आनी स्वास्तीक काडलो जशें की घरान आमी करता. आनी हांवें मागीर टायराक इल्लो कुंकू लावया म्हणलें. 5 कशे कुंकू लायले आडवे ओळून आनी फाटल्या टायराकूय लायलो. सो सगळें फास्ट फास्ट आनी मागीर उजवात दाखयली, दिवो दाखयलो. एक्चुली इवनिंग जाल्ली. सो तुळशीक लायतालो आनी हो म्हाजो मामा नाल्ल फोडटा, इतको फोडटा इतको फोडटा इतको फोडटा की तो जायच ना. मागीर तो चान्स सेकेंड रावंड आसलो भयणीच्या हातीन, पूण तो नाल्ल कसो फोडपाचो तो दाखयलो. असो दवरलो आनी हे एकदम फोडटा म्हटलें, पूण तो फुटोंक ना. आनी मागीर मामान सोमतो फोडलो, टायरार घातलो, फाटल्या टायरार घातलो आनी मागीर जाली आमची पुजा. आनी हो आसलो म्हाजो मामा गाडये वांगडा. So bye guys, if you like this video do like, subscribe to my YouTube channel. So आमी मेळया next video. Till then bye guys, take care, love you. Amazing.